आरोग्यमंत्री विश्वजीत राणेन जीएमसी आनी आरोग्य खात्याचे मेळून 1000 मायज पोस्टांच्यो जायराती दिल्ल्यो. आतां मेरेन हजारांनी अर्जूय आयल्यात. मात ह्या 1000 मायज पोस्टांतले सामके गरज आशिल्लेच पोस्ट सध्या भरतले म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान स्पश्ट केलां. दुसरे वटेन स्टाफ सिलेक्शन आयोग नेमपाचें काम चालू उरतलें म्हूण मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलां. आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सँक्शन जाल्या उपरांत ताजेर staff selection committee chairman appoint करपाक जाय, बाकीची जे कमिटी आहा ती घालपाक जाय. It will take some time, but तरी सुद्दां ताका लागपी आतां एमर्जन्सी जेची ज्या पोस्टांची भरपाक जाय, एमर्जन्सीची गरज लागपाक जाय, ती जशी हांवें म्हटलां ते पर्सनल डिपार्टमेंटांतल्यान तेंच्यांनी परमिशन्स घेवन ते पोस्ट भरपाक कांय हरकत ना. आमी खंयसरूच जे विरोधक आरोप करता त्या प्रमाणे हेल्प बंद करूंक ना, रिक्रुटमेंट प्रोसेस बंद करूंक ना. Recruitment process is on. Minimum required तितलोच जातलो. हा, आत्तां कितें गरज आसा तो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जातलो. ऑलरेडी ते आर्ट एंड कल्चरची सुरू आसा, हेवटेन कलेक्टराची सुरू आसा, ESIची सुरू आसा, हेल्थांतल्यो सुरू आसा, सगळ्यो सुरू आसा. लास्ट टायम पोस्ट येयले न्हू 600 स्टाफ ना, ताजेर ऑलरेडी ताजेर डिस्कशन जे आसा हेल्थ मिनिस्टराच्या बरोबर बसून डिस्कशन जावन तो कितें तरी विशय आतां कितें आसा आतां ताजेर जस्ट हेल्थ मिनिस्टर आज नाशिल्लो म्हणून ताज्या बरोबर मेळोंक ना. एक मेळ्या उपरांत ताजेर जे कितें तेजे गरज आसा ते पोस्ट भरले वयतले. ताजेर काय लोकांची एप्लिकेशनां दिवप चालू आहा, तेंची मातशी कन्फ्युजन आहा, सो ती चालू दवरपाची तेंच्यांनी. एक्चुअली ते आतां हांव मिनिस्टरा बरोबर बसतलो जाल्यार तेजी एक्चुअली आत्ताची रिक्वायरमेंट कितें आसा हें पळोवन उलोवंक शकतलो. आज आवट ऑफ आसा तो, फाल्यां बसता आनी एकदां ठरयता मागीर. उपमुख्यमंत्री म्हणटा पोस्ट सँक्शन जाता फुडल्या 5 वर्सांची गरज पळोवन, गरज उप्रासता तशें ते भरप. एक एक पावटी डिपार्टमेंटाक सँक्शन कशें मेळटा की ह्या फुडल्या 5 वर्सां भितर कितली जाय अशें आसता. पण 5 वर्सांची ते 5 वर्सांची आतांच भरपा जाय अशें नासता. आतां कितली नीड आसा, हय, म्हणजे आतां कितली गरज आसा तें पयलीं भरचें, जेणे करून कामय कसलें उरपा जायना आनी कसलो एडिशनल ताणय पडपा जायना. हेल्थाचे पोस्ट आसले न्हू 600 कितले स्टाफ नर्सीस आसले ते फुडल्या 5 वर्सां खातीर आसतले. खूब कडेन अशें आसता, म्हळ्यार आमचें अशें न्हू, खूब कडेन अशें आसता की प्रोविजन करता आसतना ते 5 वर्सांचे आसता. म्हणटकीच जी गरज आसा ती तेणी सेवन म्हणलां की जी नीड आसा आनी गरज आसा ती घेवपाकच जाय, कित्याक खंयच्याच पद्दतीन डिपार्टमेंटाचें काम तो हँड अप जावपा जायना, काम स्मूथ चलपा जाय. म्हणटकीच तें जी नीड आसा तेणी प्रत्येकान पर्सनलाचें परमिशन घेवन तें हें करपाकच जाय. उरलेलें मागीर जाय तेन्ना बरोबर जायते जायते म्हणजे जशें रिक्वायरमेंट जे हें आहा तें डिमांड म्हणजे आसता असो. जॉबांचो विशय बिरेस्तारा आमदार मंत्र्यांचे बसकेंत चर्चेक आयलो. मात बसकेक विश्वजीत नाशिल्लो, तो खंय बेळगांवां एके कार्यावळीक गेला. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी senior video journalist Omkar Falari.